अशा पद्धतीचे जे सन्मान फेस्टिवल आसा ते बॅन करचे, कारण तेंच्यांनी आमची भावना दुखयल्ली आसा हिंदू धर्माचो देवाचो अपमान केल्लो आसा. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. फाटल्या दिसांनी जे सन्मान फेस्टिवल जाले त्या सन्मान फेस्टिवलाक जो एक विशय जालो तो म्हणजे आमचो आस्थेचो विशय, हिंदू धर्माचो जी भावना दुखली ती म्हणजे त्या सन्मान फेस्टिवलाक ज्या सन्मान फेस्टिवलाचेर जाग्यार ड्रग्स वापर जाता, अल्कोहोल वापर जाता, इतर गोष्टींचो वापर जाता, थंय आमचो लॉर्ड शिवा जाका आमी महादेव म्हणटा ताचो खंय तरी डिसरिस्पेक्टेड मॅनरान फोटो व्हायरल जावपाक लागलो, म्हणजे फ्लश जावपाक लागलो स्क्रिनीर. आनी तो एक विशय अत्यंत गंभीर आसा, कारण आज आमी पळयता की अशा पद्दतीन भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आज आसा, पूण ह्या सरकाराच्या अंतर्गत आमच्या हिंदू धर्मांचो देवांचो अपमान जाता आनी तेजेर एक्शन कांय जायना. ती मोठी चिंतेची बाब, कारण हे हिंदू संस्कृती म्हणून मिरयता, पूण ज्या वेळार थंय ही गोश्ट जाली, आमच्या प्रत्येक हिंदू धर्मांतल्या व्यक्तीचो आज खंय तरी आमकां दिसता की आमची भावना दुखवल्ली आसा आनी कंप्लेनूय रजिस्टर जाल्ली आसा, तेजेर आज पर्यंत एक्शन कित्याक जावना? म्हणजे तुमकां देवा पेक्षा ते सन्मान फेस्टिवल व्हडलें, कारण तुमच्या बोल्सान पयशे वयता म्हणून. त्या खातीर हांव डिमांड करता सरकारा कडेन की तुमी देवाचो वापर आपल्या राजकीय फायद्याक करता ते पुरो जालें, कारण आज लोक तुमकां पळयता की कशा पद्दतीन तुमी देवाचो वापर आपल्या राजकीय फायद्या खातीर करता. आनी त्या खातीर तुमचे कडेन मागता, हांव सरकारा कडेन मागता की अशा पद्दतीचे जे सन्मान फेस्टिवल आसा ते बॅन करचे, कारण तेंच्यांनी आमची भावना दुखयल्ली आसा हिंदू धर्माचो देवाचो अपमान केल्लो आसा. त्या खातीर येणाऱ्या काळात ज्या वेळार ते येतले तांकां तुमी परमिशन डिनाय करा आनी असली फेस्टिवल बॅन करा, ही म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा. आनी तेंचेर इमिजिएट एक्शन जावची ह्या मुद्द्याचेर, ही म्हजी मागणी आसा. तुम्ही जाणात की EDMाक लागून खूब कॉन्ट्रोवर्सी आसली आनी तितून एक हें आसलें की ताका लागून कोवीड वाडटलें काय ना. आयज ही परिस्थिती आहा की गोंयां कोवीड डिटेक्ट जाल्या, इज सेकंड स्टेट इन द होल ऑफ आवर कंट्री. आतां हें कारण कितें? सरकार कित्याक उगी कित्याक आमी इतले फुडें रावतात? आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हे जी डिटेक्ट जाल्यात ते फकत लोक जी थंय गेला हेल्थ सेंटराक चॅक करपाक तेंचे घरा कडेन कोणाक मेळना ते आपले ओन ट्रिटमेंट चालू. त्या पासत आमचे मागणी आसा इमिजिएटली वाडोवंक दिवंक नाका आनी अनहायजेनीक प्लेसीस, स्लम्स, थंयसर हेल्थ डिपार्टमेंट ताबडतोब एक्सटेन्सीव चॅकिंग करचें, इन्वेस्टिगेशन करचें आनी इमिजिएटली भितर चड वाडचे आदी ते बंद करून दवरपाचें. नाजाल्यार हे हाती भायर वयतले, परत कालचे फाटी लोक मेळ्ळे तशें त्रासान पडटले. अनलेस अनटील एस्पेशली आय एम सेईंग unhygienic places and slums where it is developing faster. People who have got COVID also in good families also are just getting themselves treated. So the figure is much higher than what is shown today. Therefore, the government should act immediately.